आदल्या रस्त्याच्या बांदकामा वेळार तयार केल्ले तात्पुरतो रस्तो वळप बेकायदो पिवपाच्या आनी उपद्रवी कामाक लागून हॉटस्पॉट जाल्ल्यान नागमोड नावेली हांगच्या रहिवाशांनी हुस्को उक्तायला। थळाव्याच्या म्हणण्याप्रमाण कांय वर्सां आदीं मुखेल रस्त्याचें काम चालू आसतना डायव्हर्जन रस्तो बांदिल्लो, पूण मुखेल रस्तो पुराय जावन लेगीत वळोवपाचो मार्ग वापरपाक सोडूंक नासलो। दनपारच्या आनी रातच्या वेळार सोरोपिवपा खातीर पंगड त्या जाग्यार जमतात, ताका लागून गडबड जाता आनी त्या वाठारांत असुरक्षीत वातावरण निर्माण जाता असो आरोप रहिवाशांनी केला। ह्या बेकायदेशीर कारवायेचेर बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी मडगांव पुलिसांक केल्या। मजगतीं पुलीस अधिकाऱ्यांक ह्या प्रकरणात लक्ष घालून गरजेची कारवाय करपाची सुचोवणी दिलेले अशें उल्हास तुयेकर हांणी सांगले। काय सोदनो ना ते पंचायत म्हणून काय केअर घेनाय ना म्हणून एक हिंगा कोण ऑथॉरिटी म्हणून ना कोण कित करपाचें आतां ही गार्बेज तूं हिंगा आतां गार्बेज कोण उडयता कितें कितें हें आसूं जाय आनी राती तूं आतां चोय थिंग चोय हे ते ग्लास चोय थिंगा बाटली चोय हिंग राती पर जाता तें सोंसूं जायना। हे भुरगीं चेवडां चेडे हिंगेन बसताय आख्खे रातभर तितलें डिस्टर्ब ना हिंगा आतां न्हायल्या कांय म्हाका कांय समजना तें कोण हें करता कोण कॅरू घेनाय न्हायले ना हे गार्बेजी कॅर घेनाय ना म्हणून तुगे कितें 10 जालें हालीं पंचायत चलयताय आतां पंचायत कितें करून चलयता म्हाका खबर हिंगा पंच कोण आहा तोय खबर ना हे पंच आहा तो आतां हांव कितें म्हणा हिंग कितें पूण चोय न्हू तुमी पंचायतान रावन तें बिल्डींग पास कोना काय बिल्डिंगा कितें मेळटा म्हणून पास कोना काय कितें प्रॉपर्टी पे कोना काय हें चोय न्हू गार्बेज चोय आतां पास पडलो आतां हाल पर पास पडलो हिंगा झाल कितें तो हिंग आतां हांव मागो PI कोडे तो पयलो हो आहलोलो सावंत सुरज तो आलो तो हिंग सगळें रातया मदीं सगळें उडयतालो कोणा दवर नासलोलो आतां हे PI को मागोता मातसो येवन चॅक कर म्हण हिंगा आतां हेका आमगेले संतोष देसाय मॅडम येतो आज हांव सायन्साक कितें हे प्रॉब्लेम कितें काय म्हण हिंगा चोय म्हण येवन नजर घाल म्हण कितें जालें तें आख्खें तूं चोयलें थिंग मुखार चोय ग्लास बॉटल राती हिंग जात तें सोंसपा न्हू आतां आनी थोड्या वक्तान हिंग चोय कितें जाता तें आतां आमी तें गाडयलें तें आमकां तुमी कोण काय म्हूण एक्चुअली हो रस्तो आता नॉन यूज हा कित्याक यूज करताले पयलीं ना यूज कोण आहले शेत पयलीं कितें म्हणून केल्लो रस्तो हो शेत हे सगळें हे शेताचें हें कितें केल्लो रोडू हो ब्लॉक आहलो म्हूण येवदां धाडले हे ब्रीज बांदताय म्हूण आतां तो रोड तेसो दवरले ते म्हूण हें पोतून दिवपा जाय आहलोलें आमकां शेतकारांक कितलो डिमांड केलो हेका तो आयकून आतां तो आमगे एक्स MLA आहलोलो लुईस फालेरो तेजो म्हणलो आपण हें सगळें म्हूण उडयता काय केलें ना रातचे लोक कपाक बिपाक बसतात तुवें कितू क्लास तूं राती बेस्ट 7 7:30 मागीर 2 वर तुका उडयता तुका हिंगा आसतालो दाखवलो तुम्ही कितें मागता रस्तो ब्लॉक करचो बंद करचो हो बंद करचो ते रोड बंद करचो परतून शेतकारांक दिवप तो रोड फोडपा जाय ते कायदा एक्चुअली तांकां रूल आहा फोडून दिवपा म्हूण परतून शेतकारांक आतां आमी केदो वचोन मागता हे फोड म्हूण रोड बंद करूया म्हूण खंयच्या गांवांत पडटा हे आमगे नागमोड पडा नागमोड धाडया न्हू फर्स्ट धाडया पडा पुलिसान कंट्रोल करूं जाय न्हू पंचायतान चोवपा जाय कितें जाता तें हिंगा राती हिंग तूं आद्य चोयल्या तुगे गाडी आसतल्यो खंयच्या एवरी पिलरा फाटल्यान कोण नाल्यार कोण बसून आसताय कोण चोडा घेवन येताय कोण सोरो आनी नायल जाण न्हू ड्रग्स म्हळ्यार कितें येताय ते कॉलेजी भुरगीं आनी कोण आनी हिंग सगलें हेंच हो रोड केलो तेंकां बऱ्या पडला हो केलोलो एक्चुअली डायवर्जना लागून ती ब्रीज येतो ना पिलर बांदता येतो ना हे सायडीसून देश भायर काडटाले आतां फाटीं तें घर पासून चोरी जाला हिंग राती पळोवन सुसेगाद कोण नाल्यार कोण आसतायच हिंगा न्हिदताय पुलिसांक कोण तुमी सांगनाय पुलीस आतां इन्फॉर्म केलो योजन पुलीस घेता एक्शन घेताय चोया कितको घेता तें एक्शन नागमड्यात एक डायवर्जन रोड आहा थंय खंय तरी सोऱ्यांचो अड्डो जाला अशें लोक म्हणटा तुमी कितें एक्शन घेतलें म्हाका आयजूच तेंच्या स्थानीक लोकांचे म्हाका फोन येयल्लो सो हांव आयजूच आमचे मडगांव PI ताका हांव इन्फॉर्म करता आनी थंय रातचे पेट्रोलिंग बी करपाक हांव सांगता तें आनी जे थंय जर तशें कोण बसता पिवपाक बी जाल्यार बंद करपाक लायता पयलींचो PI आशिल्लो काय तो एवरी इयर थंय येता डेली येतालो आनी पळयतालो आनी एक्शनूय घेतालो सध्या हो पुलीस सध्या पूण आतांच कळ्ळे कडेन आहा म्हणजे कितें कोण तरी आमकां नदरे मुखार हाडले जाल्यार तेचेर रोखडें एक्शन घेवपाक जाय आमकां सो हांव ते प्रमाणे आयजूच PI इन्फॉर्म करता जे ते रस्तो आमचे PWD इंजिनियराक आपण इन्स्पेक्शन करपाक लायता आनी जर तशें कितें आसा जाल्यार ते असलेशे रोड तो बंद करपाचो प्रयत्न करतलो। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।